हाय गायज, दिस इज वैभवी. वेलकम बॅक टू गोवा प्लॅटफॉर्म. आयचो जो आमचो एपिसोड आसा तो एपिसोड म्हणल्यार असो पॉडकास्ट न्ही, बट एक अवेअरनेस. बिकॉज ह्या दिसांनी चवथ चलता आनी चवथ म्हणटकीर सगळीं मजेच्या मुडान असतात आनीक फोग लायतात, पावोवपा वता, उदकान पावोवपा वता. आनी फोग म्हणटकीर एक एकदां बाण सुद्दां लायता ते वयर वचून सकयल येवपाक शकता. सो इतले डेंजरस असता सगळें फोग बी. आणि उदक तर तेज्यान चड डेंजरस बिकॉज पावोवपाक लोक उदकान मदीं मदीं वता. सो आज म्हजे बरोबर एक असो चलो आसा जो असोच मरणाच्या तोंडांतल्यान वाचला म्हणपाक शकता आमी. तर आमी तेजे कडल्यान इन डिटेल जाणून घेवया की कितें एक्चुअली तेजे कडेन घडलें तें आनी तो कसो तरेन साल्वार जाला तो ह्या इतल्या व्हडल्या सिच्युएशनांतल्यान. तर म्हजे बरोबर आसा विनय रायकर आनी तेंची आवय संगीता रायकर. सो चवथी दिसांनी हो जो इन्सिडंट जो तुमचे कडेन घडला पळय ते तुमी दोगांय म्हाका एक्सप्लेन करात की एक्झॅक्टली कितें जालें तें. तो इन्सिडंट आसा पळय तो हांगा दोळ्या कडेन आयल्यार मागीर जाता कळ्ळें. म्हाका अशें दिसता म्हाजो असो टायम आयिल्लो सामको वचपाचो सामको टायम म्हाजो सगळो आशिल्लो. हय सगळें आतां चिंतल्यार जो जालें अशें कितें जाणा, आमचो हांगा 1.5 दिसाचो गणपती आसता आनी आमचो अशें वार्शीक आमचो डेट दिसता. आमी समज केन्ना समज कितें आसता जाल्यार आमी फक्त 5 दीस आमी दवरता. ह्या वर्सा आमी 1.5 दीस दवरलो कित्याक सांग घरान बायलां धाकटी घरान भुरगीं आसा, म्हाकाय धाकटो चेडो आसा 4 म्हयन्याचो आनी म्हाज्या काकाच्या चेड्याक म्हणजे म्हाज्या काकाच्या चेड्याकूय ताका एक धाकटो चेडो आसा कळ्ळें. म्हणजे तुजे बापूल भाव बापूल भावाक ताकाय चेडो आसा आनी तो आसा 3 म्हयन्याचो. मागीर ती बायलां फक्त ते भुरग्या फाटल्यान उरता. त्या खातीर आमी ह्या वर्सा आमी एक्चुअली 5 दीस दवरपाक सोदतालीं पण ह्या वर्सा आमी फक्त 1.5 दीस दवरलो. फुडल्या वर्सा मागीर 5 दीस दवरया म्हणून. पण आतां कितें जालें 1.5 दीस जालो पण आतां तोय धाकटो आसा कळ्ळें. त्या खातीर आमी कितें केलें की आमी जस्ट भोंवपाक गेलीं. भोंवपाक म्हणजे खंय गेलीं म्हणजे म्हाज्या बायलेच्या घरा गेलीं पळोवपाक फकत. हय केन्ना धाकट्याक घेवन वचपाक जाय न्हय म्हूण त्या खातीर आमी थंय गेलीं आनी आमकां येता आसतना आमकां लेट जालो. लेट म्हणजे रातची 11 जाली आमकां पावता म्हणून घरा पावता म्हणून. आनी तेजे मागीर तुमची पुजा बी आशिल्ली ना, तेज्या मागीर उत्तर पुजा बी आशिल्ली. उत्तर पुजा आशिल्ली मागीर आरती आशिल्ल्यो. हो तो दुसरो दीस हा, ते पयले दीस न्ही, हो दुसरो दीस. आनी मागीर आमी 11 घरा पावली. काका मातसो बेजार जालो म्हणजे आमचो गणपती आमच्या काकागेर आसता गो म्हणजे घर सेम पण तिने सायडीक आसता. हय सो काका मातसो बेजार जालो आनी काकान म्हणलो तुमी कितें रे इतको लेट जालो हें जालो. आनी काका मातसो एज जालें न्ही तेजी, तो म्हणलो मातसो आपुणूय जाम जाला म्हणपालो. आनी बेगीन आमी म्हणजे उत्तर पुजा केली. उत्तर पुजा जाली, आरती जाली कळ्ळें. आनी आरती सगळें जावन आमी गणपती आमी असो 12:30 काय 1 आमी भायर काडलो कळ्ळें. म्हणजे घरांतल्यान 12:30 1 आमी गणपती भायर काडलो. मागीर आमचे सगळे फोटोशूट बी ते मागीर तो लेट जालो आमकां. देड जाली घराच देड जाली. 12:30 गणपती 12:30 गणपती भायर काडला. हय घरांतल्यान 12:30 भायर काडलो गणपती. मागीर तो ऑफकोर्स दुसरो दीस जालो न्ही. 12च्या मागीर दुसरो दीस जालो मागीर 2 दीस जालो कळ्ळें. आनी आमी तशेंच आमी फुडें गेले. गोटलेर आमी गेले. गोटलेर म्हणजे हांव प्रॉपर रावता बिचोले पण आमकां आमी जो गणपती पायता पळय तो गोटलेर म्हणजे आमच्या घरा कडेन मातशें लागींच आसा गो. पयलीं आमकां मुसुंडी लागता आनी मागीर सकयल ती गोटणी म्हणजे फुलां सकयल वर्सान आमचो तो फिक्स जागो कळ्ळें. आमी दुसऱ्या जाग्यार कांय चेंज करना. सो आतां आमी ते पावले. आमी कितें 1:30 पावले आसता थंय. स्लो गेले सामकें 1:30 पावले आसतले. आनी 1:30 पावले आनी गणपती सारको देंवयलो. सकयल गेली सगळे हार बी काडले. पयलीं जे निर्माल्य आशिल्ले उदकान सोडले. आनी भावाक सांगलें आमची मातशी मुर्ती व्हडली आसा ती मातशी जड आसता गो. ती एक सायड भावान धरली एक सायडीन धरले. सो आतां फूल काळोख न्ही म्हणजे काळोख म्हणजे लायट आशिल्ली गो पण म्हणजे उदक थंड उदक आनी उदकाचें कांय कळना न्ही. उदक तुका वयल्यान सामकें शांत दिसता कळ्ळें. आनी आमी गणपती घेवन आमी गेले. सो म्हणजे भाव त्या दिसा रावला आनी हांव ह्या रावला. सो आमी 3 फाटी हें केलो. 3 फाटी केलो म्हणून सोडले आनी आमी 3 फाटी वयर सकयल केलो आनी गणपती विसर्जन केलो आनी हांव वयर सरपाक भायर सरलो कळ्ळें. वयर सरपाक भायर सरलो येवपाक जाता पण तो गणपती आसा पळय त्या व्हांवतेच्या प्रेशरा खातीर मगो तो गणपती तेज्या पांया कडेन येवन शिरकोपाक लागलो. म्हाज्या भावाच्या कळ्ळें. म्हाज्या भावाच्या पांया कडेन येवन शिरकोपाक लागलो गणपती.
आणि पण फ्लो आशिल्लो चड ना उदकाचो चड फ्लो ना फक्त इतके उदक आशिल्ले पोटाकून वयर उदक आशिल्ले पण फ्लो नाशिल्लो म्हाका ते फ्लो ना लागूंक त्या टायमार कळ्ळें पण तो तेका म्हाका खबर ताका कितें जालें तें तो सोली फुडेंच पावलो गो आनी तो गो एका टायमार तो असो जालो तो काय तोंडांतल्यान तो काय उलयना जालो सोली गो तो बाण आसता पळय सिमटाचे 2 बाण आसता पळय त्या बाणा कडेन पावलो तो आनी मागीर त्याला गणपती सायडीक काडलो कितले डिस्टन्स म्हणजे कमीचे कमी तो 7-8 मिटर फुडें पावलो तुम्ही पावयला थंयच्यान 7-8 मिटर तेन्ना म्हणसर तुमकां कांयच कळुना तर ना आमी तेका सांगता यो रे आमी कितें समजलो वो गणपती वो सायडीक खंय दवरतलो आमकां खबर ना पांया कडेन शिरकला म्हणून शिरकला त्या फ्लोवाचेर तेका तो तेच्या ऑपोजीट फ्लोवाच्या ऑपोजीट सायडीक गेलो आनी आमी कितें समजलो तो गणपती व्हरून खंय दवरतलो एका सायडीक तुमकां दिसलें की तो गणपती दवरपाक आनी आमचे वर्सान बसते गो आमी हरशीं गो रायटाक वता कळ्ळें जेन्ना तूं सकयल देंवना स्टेप्साचेर आमी रायटाक आमी लास्टाक व्हरून एका कोणशेक आमी दवरता कशें आसता लोकांचे पांय लागता मागीर ते बरें सांगनी लोक त्या गणपतीचे वयल्यान चडोवन हें करता लोक काडटा सामको सकयल दवरता पांया कडेन म्हणून आमी सायडीक दवरता पण ह्या वर्सा आमकां लेट जालो न्ही आमी समोर गेले एक्चुअली रायटाक वता पळय आमी समोर गेले आनी समोर वचून आमी गणपती हें केलो पळय वो सोली मग त्या उदक व्हांवता पळय त्या सायडीक वचपाक लागलो सोली व्हांवता त्या रोडाक तो पावपाक लागलो आनी पावता आनी मागीर जेन्ना तो बांदार पावलो पळय ज्या जाग्यार तो फ्लो आशिल्लो पळय थंय उदकाचो प्रेशर सॉलिड आशिल्लो सामको प्रेशर आशिल्लो कळ्ळें म्हणजे तुजी बायलो म्हाजी बायल तुजी बायल ताका सांगता अरे वयर यो तूं कितें करता उदक चड आसा फकाणां करनाका आमी समजलो फकाणां करता म्हणून वो फकाणां करता म्हणून आमी ताका बरें सांगलें तूं गणपती सायडीक करून यो पावता थंय पावलो जेन्ना बांदार पावलो पळय आमकां कळ्ळें वो हालता आनी हालता आनी कांयच उलयना आनी मागीर जेन्ना व्हांवपाक लागलो पळय सामको पॉयंटाक पावलो पळय तेन्ना सांगता आमकां आपूण व्हांवता म्हणून आनी तो आमकां सांगता तूं येनाका म्हाजो भाव व्हांवता वतलोच न्ही हांव ताका वाचोवपाक हांव सोमतो बेगीन तेज्या कडेन गेलो हांव थंय दिसलो मदीं आशिल्लो उदकान हांव बेगीन हांव थंय गेलो तेज्या कडेन कळ्ळें ते बानाचे ते लॉकन आसता पळय सायडीक प्लेटी घालपाक सी चॅनल आसता पळय तो तेका घडोवन आसा व्हांवता म्हण आपूण कळ्ळें आनी हांव बेगीन थंय गेलो आनी तेजो हात धरलो भावाचो कळ्ळें हांव आतां त्या सिमिटाच्या हेजेक आसा कळ्ळें हांव सामको हेका ना प्रेशराक ना हांव सायडीक आसा आनी तेजो हात धरून ताका ओडलो पळय तो मातसो छाती कडेन मातसो आयलो वयर सरलो भाव पण म्हाका खबर ना सपोज म्हजो लेफ्ट पांय आशिल्लो पळय ताका सामको प्रेशर ओडपाक लागलो असो प्रेशर आनी केन्ना हें करूंक बट इतलो वेळ जेन्ना तूं चलत गेलो तेन्ना प्रेशर लागूकूच ना आनी थंय पावतकीर अकस्मात प्रेशर वाडलो सामको म्हाका खबर ना प्रेशर वाडलो कितें जालें कांय खबर ना आनी जेन्ना फुडें पावलो पळय हांव आनी तेन्ना हात ओडलो पळय म्हाजो पांय म्हाका फूल ओडून घेवन गेलो म्हाका सारकी याद हांवें 2-3 फावटी अशी गुटली मारल्या उदका भितर मारल्या कित्याक सांग तो येदो व्हडलो बांद म्हजो फूल घास उदक ते वताले भितर सकयल आनी तो पूल म्हणजे हांगच्यान असो 3-4 मिटराचो पूल तो पुलाचो खांबो आसा एक कळ्ळें पुलाचो खांबो आसा आनी म्हाका सारको तो घुला म्हूण हांव कळ्ळें आनी म्हाका कसो ना कसो म्हाका वयर सरपाक जाय म्हणल्यार आतां तो वाचलो म्हणजे तो आजून उदकान आसा पूण तो भायर सरलो त्या हितूंतल्यान प्रेशरांतल्यान सायडीक सरलो तो सरलो वयर तो ट्राय करता तरी पण आनी म्हजो हात सुटलो पळय म्हाजो हात सुटलो आनी हांव फुडें सगळो गुटलो मारून हांव फुडें गेलो आनी हेंच्यो हाड्ड्यो फाटल्यान म्हाजी बायल आशिल्ली मागीर म्हाजो आनी धाकटो भाव आशिल्लो तेजो सगळो बोवाळ अरे वयर सरा आनी जेन्ना हांव गेलो पळय सगळ्यांनी चिंतलें हांव गेलो म्हणून आनी थोड्या टायमान म्हाका अशें दिसलें ना गो हांव गेलो म्हणून कसो म्हणजे सोंपलें आतां पुरो म्हाका संवसार इतकोच आशिल्लो म्हाका अशें दिसलें आनी सगळें फक्त म्हाज्या दोळ्या समोर जेन्ना हांव गेलो पळय दोळ्या समोर फक्त बाबू दिसता आनी बाबू खातीर म्हाका अशें दिसता म्हाका फक्त वयर सरपाक जाय कसो पण त्या उदकाच्या फोर्सा समोर तूं कांय करूंक शकना
कितलोय व्हडलो स्विमर, कितलो व्हडलो स्विमींग करूं. सो आतां एक्चुअली आमी स्विमींग पूल हे करता, पण ना, तूं त्या प्रेशरा समोर तुका काय लागना. तो प्रेशर आसता उदकाचो, तूं काय लागना. फुडें गेलो आनी हांव ट्राय करता सगळो वयर सरपाक, पण हांव व्हांवता आनी तो पुलाचो कितलो पयस गेला आसता तूं? हांव कमीचे कमी 3-4 मिटर फुडें पावलो. आनी तेंका तूं वयल्यातल्यान दिसता. हय, ती सामकी अशी समोर आसा म्हाज्या, समोर हांव असो व्हांवता सायडीक, कळ्ळें. म्हणजे आसतलें अशें 30 मीटर आसतलें तें. ती हेजेर आसा, प्लॅटफॉर्मार आसा, वयर आसा, डेकाचेर आसा. हांव व्हांवता आनी हांव वचून तो खांबो आशिल्लो पळय त्या खांब्याक आपटलो, कळ्ळें. आनी खांब्याक आपटलो पळय, हांव तेच्या फाटल्यान पावलो. म्हणजे जेन्ना घुलो पळय हांव वतालो, म्हजी फाट वचून म्हणजे त्या खांब्याक आपटली आनी हांव त्या खांब्याच्या फाटल्यान पावलो. त्या फाटल्यान पावलो पळय, म्हाका तर मातशें उदक म्हाका कमी दिसलें. कमी म्हणजे प्रेशर त्या खांब्या खातीर त्या उदकाचो फ्लश मातसो कमी जालो. आनी तो प्रेशर कमी जालो पळय, तितलोच पार्ट आसतलो तो, पार्टाक खांबो सांबाळटा ते उदकाचो प्रेशर आहा पळय, तो तितकोच पार्ट आसा ते खांब्याक सांबाळटा, म्हणजे ते उदकाक सांबाळटा. आनी फाटल्यान म्हाजो रायट पांय आसा पळय, हांव असो खंय घातलो पळय, म्हाका खबर ना कितें जालां तें. म्हाका फक्त वयर सरपाक जाय, म्हाज्या फॅमिली खातीर म्हाका वयर सरपाक जाय. हांव एकटोच न्हय घरान. आनी तो पांय घातलो पळय, म्हाका खबर ना पांय खंय घातलो, पांय पोंचेंतल्यान फूल चिल्लो. म्हाजो येदो व्हडलो कपसोच गेलो 3-4 इंचाचो पांयाचो, फूल मांसूच दिसतालें. आनी इतकें क्लियर कट जाला तें, तुका म्हणूंक शकना तें अशें कशें कट जाला म्हणून. हांगा ती धार कितें आशिल्ली काय खबर ना, मे बी कोची आसूंक शकता. कित्याक सांग, आनी सगळो काळोख न्ही गो, तुका लायट तुका ह्या सायडीक आसा, लायट तुका ते फाटल्यान तुका लायट ना, काळोख. आनी काळखान तुका आबूज जाता चड. रातचो न्ही, रातची 2 हे जाता, आमकां 2 जाली रातची. 2-2:15 टायम तो सारको, 2-2:15 टायम. आनी तेंका दिसलें तूं गेलो म्हणून. सगळे मागीर बायल बी रडपाक स्टार्ट जाली, कळ्ळें. आनी जेन्ना वयर सरला पळय तेन्ना म्हाका शांत जाली ती. तूं वयर सरलो म्हणल्यार तूं उदकांत वयर सरलो काय? ना, सायडीच्यान वयर सरलो हांव. सायडीक एक अशी वाट आशिल्ली. म्हणल्यार आतां तूं गेलो, सो तेंका दिसलें की तूं उदकांत गेलो म्हणून. तेणी सोडून दिलें तूं गेलो म्हणून. हय, म्हणल्यार भिली. आनी मागीर तूं वयर सरून दुसरे सायडींतल्यान ना, हांव थंयच्यान वयर सरलो. त्या सायडीक मग पुलाच्या सायडीच्यान एक ह्या रोड आसा, तेच्या सारको वयर सरलो हांव. आनी वयर येवन डेकान न्हिदलो. म्हाका कळना कितें जाता, कितें म्हाका. हांव जाणा फक्त जितो आसा म्हणून हांव जाणा, पण म्हाका हांव जितो जाणा, पण म्हाका काय खबर ना हांव एक्चुअली खरो जितो आसा काय ना तो. कित्याक सांग, व्हांवून गेल्लो न्ही हांव. आनी हे समथींग 30 सेकंडा भितर जाता. तूं कळ सुद्दां ना केन्ना उदक ओडून व्हरता तें. म्हणल्यार तुजो टायम तो बरो आशिल्लो म्हणपाचो. टायम बरो आशिल्लो काय कितें आशिल्लें काय खबर ना, पण त्या टायमार हांव वाचलो. काय गणपतीन आमकां रिटर्न घरा हाडलो, कितें जालें काय खबर ना. आनी तूं खंय आशिल्ली तर? हांव घरा आशिल्लें बाबूक सांबाळपाक. तुका हें काय खबर ना कितें जालें तें? ना, म्हाजी जावूय घरान, हांव घरान. पार्थ आशिल्लो न्ही धाकटो, तेका सांबाळपाक हांव, आनी हेका उर्वंशाक सांबाळपाक नेत्रा भाभी, ती आपल्या घरान. आनी तूं व्हांवता तें पळोवन सपोज लोक आशिल्लो सुद्दां जाल्यार कोण कितें करता? काय करचो ना, कोण उडी मारना. आनी कसो आसा, तूं व्हांवलो म्हणून ना, तूं थंय आशिल्ली जाल्यार कितें करता आशिल्ली? आमी फक्त रडपाकूच उरतले आसली, गेले म्हणून आमचें नशीब अशें. पण गो त्या टायमार तुका काय कळना तूं कितें करता, तूं कसो तूं सवाय करता. तुज्या उदकाच्या फोर्सा समोर तुका काय लागना. उदक तें उदक, तूं कितेंय कर, उदकाक कोण लागना. पण आमची मस्तीपणां, आमी रातचो पावपाक वता, ही आमची मस्तीपणां आशिल्ली. आमी कसो लोकां बरोबर जेन्ना काडटा तेन्ना म्हणजे कोण आसता एटलिस्ट फाटल्यातल्यान धांवून थंय वचून कोण रावूंक शकता. येवन ना, हांव पयलीं थंय मस्त 10 मिनटां बसलो. म्हाजो सगळो स्वास वयर सकयल जातालो भिवून गो, कळ्ळें. हांवें येवन थंय न्हिदलो. तिके म्हणल्यार भाव आयलो. भाव थंयच्यातल्यान बांदार वयर चडोन गो उदकान उडकी मारून तो आयलो. तो मदीं आशिल्लो बांदार न्ही,
हय बाणाची लेंथ ती व्हडली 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 आसता त्याची दोळ्या मुखारूच जाता सगळे तो खरकट्टा तो म्हणटा ते तो धरपाक ट्राय करता म्हाका सुटलो पण तो त्याच्या हातीतलो सुटलो पळय तो तेणें चिंतलें हो गेलो म्हण रिटर्न येना आतां जालें तो रडोंक पावलो सामको ताका कितें करूं कितें नाका ताकाच कळना कितें करूं कितें नाका तें जेन्ना आमी घरा आयले पळय सो आमी कितें सांगलें तुमी घरा कोणाक सांगनाका कित्याक सगळीं भितली न्हय आनी आमी थंड बसलो हांवें कितें केलें पयलीं आमच्या कुळदेवी कडेन देवाऱ्यान गेलो आनी थंय सामको घालून घातलें न्हिदून घातलें आतां देवा पाव साश्टांग नमस्कार सामको रडोन हांवें सामको घातलें आनी तुज्या खातीर हांव घरा आयला देवा तूं पाव कळ्ळें सामको रडपाक स्टार्ट केलो मागीर आई आयली ती म्हणपाक कितें जालें हांवें जालें अशें जालें एक दिसा ती रडपाक स्टार्ट करता तूं आयलो घरा आयलो सगळें आयलो म्हणजे आक्कान कसो घरान सामको आनी पोंच्याचें सगळें रगत सगळें व्हांवता एक सायड पांयाचें पोंच्यातल्यान आनी मागीर तसोच आमी सगळें थंड केलें आनी मागीर आमी हॉस्पिटलान गेल्या बिचोले वयल्या हितून चारांक सुमार मागीर हॉस्पिटलान गेले आमी डॉक्टर घेवन पाली आमी स्टिचीस मारपाक तें मेळना तुजी फूल कातूच गेल्या पोंच्यातल्यान स्टिचीस केन्ना मारतात तूं वयर कात आसता पळय आनी मदीं चीर पडटा सेपरेट जाता वो सेपरेट जावन भितरल्यान मास गेला म्हणल्यार डीप खोल जाला बरो गेला 10-12 mm बरो भितर गेला मी एक संडी बरो भितर गेला हांवें कितें तें अजून म्हाका चलपाक जायना त्रास जाता पूण तूं वाचलो तो व्हडलो हय सो आनी तसोच एक इन्सिडंट जाल्लो जेन्ना आमी थंय पावले पळय घोटणेर म्हज्या भावान असो हातीन बाण लायलो कळ्ळें आनी बाण जेन्ना लायलो पळय ते गांवठी बाण हरशीं ते स्ट्रेट वता पण तेन्ना आमी पावले पळय घोटणेर आनी हातीर बाण लायलो पळय तो बाण वयर वचपाचो सामको असो गेलो सामको आडवो गेलो ते बाण खंयच्या खंय वतात आनी म्हाज्या बायलेन सत्री घेतिल्ली ओके आनी तो साडीचो तो शेजारी आसा पळय सोनक म्हणून तेज्या आनी म्हाज्या बायलेच्या मदल्यांतल्यान गेलो त्याच टायमार सत्रे भितरल्यान गेलो बाण हांवें चिंतलें अरे बाबा कितें करता सामको त्या सत्रे भितरल्यान गेलो सो त्याच टायमार आमकां तो एक इंडिकेटर आशिल्लो बाबा कितें तरी आसा हो व्हिडियो करपाचो आतां मोठो कित्याक आनी तुका कित्याक कॉन्टेक्ट केलो पूण आतां लोकांक कळपाक जाय जे आमी मिस्टेक करता पळय ती आमचें सगळें रॉंग म्हणून आमी गणपती आमी 12 भायर काडटले तेज्या मागीर 2:30 तो ऑफकोर्स दुसरो दीस पडलो म्हणजे 1.5 दिसाचो कांय मिनिंगूच ना तो गणपती 30 पडलो दुसऱ्या दिसा 30 गणपती पडलो तो आनी आमी म्हणटा पळय आमी भितर उदकान डीप वता दर्यान वता ते सामके डेंजरस टायम फाल्स असल्यार कितें जावंक शकता केन्ना उदक केन्ना उदका कडेन तरी केन्ना फकाणां करपाक जायना उदक सामकें तुका ओडून व्हरता हांव म्हणटा समज चड उदक आशिल्लें जाल्यार ओके आशिल्लें सो बाबा व्हांवलो हांव म्हणटा इतकें छातीक इतकें उदक आसा म्हाका सो हांव हेवी आसा म्हणजे हेवी म्हणजे भितर सामको हेवी आसा न्ही म्हाका ओडून गेलो मागीर सर कांयच ना ओडून तुका तसो सो थँक्यू सो मच विनय तूं आयलो म्हणून चॅनलाचेर आनी वो अवेरनस तुवें स्प्रेड केला म्हणून कित्याक आमी फकाणांनी खूब कितें करतात मजेचे दीस आसता खबर आसना की कितें जायत पूण ते एक दिसाची तुमची ती मजा म्हणल्यार मे बी कितलो व्हडलो लॉस जाता आशिल्लो सो थँक गॉड की तूं आसा सारको आजुनी देवा कृपेन आसा देवा कृपेन आसा तुजें पुनर्जन्म अशें म्हणपाक शकता म्हणूंक शकता तुमी म्हाजो पुनर्जन्म म्हणून त्याचो एक दीस पयलीं म्हाजो बर्थडे आशिल्लो 27 तारखेक म्हाजो बर्थडे आशिल्लो म्हणजे 34 दिसाक म्हाजो बर्थडे आशिल्लो आनी नेक्स्ट डे हें जावपाचें हो म्हाजो असो पुनर्जन्म म्हणपाक शकता पण फक्त लोकांक फक्त हेच आसा उदका कडेन फक्त फकाणां करनाका फक्त कितें करा सेफली करा आनी जे लोक आसा तेजे समोर वचा आनी या एकट्याचे गणपती बाबाक अशें बेश्टे वचनाकात एक रातचे केन्ना कितें जायत कोण तुका काय सांगूंक शकना आतां म्हाज्या घरान म्हाजो धाकटो चेडो म्हाका रावतालो
तो 4 म्हयने तेन्ना म्हाका सारको वळखूं जाना तेजो बापूय ना जावपाचो एक्चुअली मागीर दोगांयचो बापूय ना जावपाचो तो भाऊ असपाचो न्ही तो भाऊ असपाचो पण म्हणल्यार तो भुरग्याक दिसचो सुद्दां नाशिल्लो तेका आमी दिश्टी तो पडपा नाशिल्ले आमी आपलो बापूय हो म्हणून हय तुका कोणे तरी खरोच राखला आमकां थंय आमकां खरेंच गणपतीन आमकां राखला थंय सो जी कोण हो व्हिडिओ पळयतात ही मातशी मेसेज स्प्रेड करात सगळ्याक कित्याक आजुनी 21 दिसाचो गणपती आसा आनी वर्सान वर्स चवथ येताच पूण एक बारीकशी कितेंय चूक जी जाता ती आमकां सामकोच तेजो लॉस लायफ टायम जावपाक शकता सो प्लीज बी केअरफूल आणि टेक केअर आणि प्लीज डू लाईक शेअर अँड सबस्क्राईब थँक्यू